शिरोडा पंचायत वाठारांत उड्डेन ह्या गांवांत गेल्या काही दिसांपासून रस्त्यार खड्डे पडलेले. मेन रस्त्यापासून अंदाजे 3.5 किलोमिटरचो रस्तो आसा आनी त्या रस्त्यार पडलेले खड्डे स्थानीक लोकांक जे रातचे कामाक वयता तांकांय खूब प्रॉब्लेम करताले आनी कितलेशेच जाण पडून जखमी जाल्ले आशिल्ले. सरकाराक तेंच्यांनी जे खड्डे आसा ते पुरोवपाचे खातीर तेंच्यांनी लेटर केल्ली, पंचायतीक केल्ली, आमदाराक केल्ली, त्या शिवाय PWD मिनिस्टर तशें मुख्यमंत्र्याक सुद्दां तेंच्यांनी लेटर करून हे रस्त्यावयले खड्डे पुरोवपाची डिमांड केल्लो. पूण सरकारान तेची दखल घेतली नाशिल्ल्या कारणान स्थानीक लोकांनी एकठांय येवन एक डिसिजन घेतलें की सगळ्यांनी पयशे काडून हांगा सिमेंट आनी रेंव हाडून हो रस्त्याचे जे खड्डे पडल्या ते सिमेंट घालून पुरोवपाचो डिसिजन घेतलें आनी तेंच्यांनी गेले 3 दीस हो रस्त्यावयले हे खड्डे सगळे पुरोवन बरें केल्ले आसा. पळयल्ले आमी आदी थोडे आमचे व्हिडिओ केले, डिफरंट चॅनल मिडिया येयले आनी हे भाशेन जायतो प्रभाव पडलो. सो पयलीं आमी लेटर केल्ले 2 फावटी, पंचायतीकूय लेटर केल्ली, मिनिस्टराकूय लेटर केल्ली, मागीर आमी CMाकूय ईमेल केली, परतून रिमांयडर दिले, पूण तेजेर आमकां कांय जबाब मेळूंक ना तेंचो. सो तेका लागून मागीर आनी आतां पावस लागीं पावला, ते ओदीक मागीर मोटे जातले खड्डे. सो तेका लागून आमी चिंतलें चल आमचे थोडे कोण कोण पयशे इल्ले एकठांय करून सिमेंट कितें हाडून पुरोवया आनी तेका लागून हो वावर आमी हातांत घेतलो. कितले दीस लागले? सद्याक आमी 3 दीस तो वावर केलो. 3 दीस सगळे खड्डे पुरयले आहा. ते मेन आमचो तो मेन रस्त्यार वाड्यार येवपाचो त्या रस्त्याचेर चड आसले ते पुरयले. कितले किलोमिटर आसा तुमचे डिस्टन्स मेन रोड? आमगे थिंगसान मेन रस्त्यार तो दाबाळ वयता त्या रस्त्यार पावपाक 3-3.5 किलोमिटर रस्तो तो. सो सरकार डबल इंजीन सरकार म्हणटा, कितें कामां आमी अशें करता तशें करता म्हणटा, पूण तुमच्या गांवांत पळयत जाल्यार हांगा पळयत जाल्यार रस्त्यार तुमकां काम करचें पडलें. कितें दिसता सरकारा बद्दल? ना आमची तेच आमी म्हणटा आमी कोणाचेर अगेन्स्ट अशें उलयनात, पूण हांव कितें म्हणटा सिस्टमाचेर अशें. सो सिस्टम जरी तर सारको चलतालो जाल्यार हे भाशेन आमकां करपाक पडटा. सो गव्हर्मेंटाची सिस्टम सारकी ना. हय म्हणल्यार आतां तुमी लेटरां केली पूण तेजेर कांय एक्शन ना. येता म्हणलेलें येवपाक जाय आसलें, वासपूस करपाक जाय आसलें, पूण जाल्यार आमी म्हणटाय ते भाशेचो इलेक्शन आतां लागीं पावलें रोखडो येतली ती आतां दारदारांनी घरघरांनी भोंवतले, पूण एक फावटी जिखोन येयले म्हणटरी कोण कोणाक पळयना. इफ सपोज आमगे मंत्री जर हांगा रस्तो घालना जाल्यार आमी कितें डिसायड करून आमी म्हण गांवचे लोक एकठांय जायन कितें तरी सजेशन अशें करून हें करयात, हें करून कितें तरी उपाय हाडया ताका. आनी आमी सद्या टेम्पररी आमी आमगे सिमेंट तें घालून. सो तुमीच एकठांय केले सगळे? हय सगळें आमगेले पयसान आनी कामूय तुमीच केलें सगळें? हय आमी केलां, आमगे लोकांनी ते कामां वयता थोड्या तेंच्यान सगळ्यान एकठांय जावन कामां वचनासतना तें आमी सगळीं बारबो हें करून 3 दिसां भितर आख्खो फूल थिंगा आमगे भितर सोदता थिंगसा आख्ख्या वाड्यार आमगेल्या आमी फोंडकूल आसलो थिंगा बेत घायला. सरकारची जी सिस्टम आसा ती चेंज जावपाक जाय, कारण सरकार डबल इंजिनाची घोशणा दिता. सरकारचे आमदार मंत्री फक्त घोशणा दिवपाकूच उरता, पूण ते कामां आसा ती कामां वेळार जायना आनी तेजो फटको जो ग्रामीण भागांत जे लोक रावतात तांकां बसता. सो हांगा खंय तरी सरकारची जी सिस्टम आसा ती बदलपाची मागणी ह्या उड्डेन गांवाच्या लोकांनी केल्ली आसा. द वॉयस खातीर शिरोडीच्यान स्वप्नेश च्यारी. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट 1 स्क्रॅच ऑफ. ऑफर कुपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for coin.